नमस्कार तुमकां सगळे आमचे प्रेस मिडिया भावांक आनी भयणां. ही प्रेस ब्रिफींग आपयल्ली आसा विथ रिस्पेक्ट टू म्युनिसिपल इलेक्शन्स जी आतां ड्यू आसा केन्ना जातली ती आमकां खबर ना. आनी आज आमचे बरोबर आसा एडवोकेट स्नेहल वाचकर, बाब लिंकन गोम्स, इम्तियाज सैयद, बाब दामोदर वाचकर, सुजाता पार्सेकर, लालन पार्सेकर आनी अजीज बाब. पयले सुवातेर आमी सांगपाक सोदता की जे म्युनिसिपल इलेक्शन्स घडोवन हाडपाक सोदता, एक 8 दीस पयलीं आमी एक प्रेस ब्रिफींग घेवन सांगिल्लें तुमकां कशे भशेन जे रिजर्वेशन आहा ते मॅनिपुलेट करपाक सोदता म्हणजे विथआउट प्रॉपर डेटा, जो ओबीसी डेटा आहा तो सारको काम करनासतना ते रिजर्वेशन करपाक सोदताले. म्हणजे लास्ट टायम आमी तुमकां उगड्यार हाडले कशे भशेन स्टाफ जे डेप्यूट करपाक ते करून नासतना डेटा मागीर तरी कंपायल जाल्लो. आतां पयर ऑन 31st तांणी डिलिमिटेशन अनाउन्स केल्लें आहा आनी डिलिमिटेशन अनाउन्स केलें तें तांणी 24 वॉर्ड्साचे ब्रेकअप खंयचे एरिया येवपा आसा हें सगळें तांणी डिक्लेअर केल्लें आसा. आनी ऑब्जेक्शन सजेशन्स कितें आहा ते दिवपाक लायला बिफोर 7th of April. आतां हें जें डिलिमिटेशन केल्लें आहा ते एक्झिस्टींग जे 25 वॉर्ड्स आहा ते 24 केल्ले आहा. आनी जे भशेन तेमी फोडाफोडी केल्ली आहा हे वॉर्डाचे डिस्क्रिपन्सी इतली आसा की म्हाका दिसता तांकां जाण जावन हें केल्लें आहा, मुद्दाम केल्लें आहा की कोणा तरी फेवर करपा खातीर, आपल्या मनशाक फेवर करपा खातीर, इवन आपले फॅमिली मेंबरांक सुद्दां फेवर करपा खातीर अशें दिसून येता. आनी तेन्ना आमी हें जेन्ना आमी डिलिमिटेशन पळयता आमकां ताका सांगपा पडटा की तुमी आनी इलेक्शनाक कित्याक करता, डायरेक्टली तुमचे जर फेवरेबल कोण आसा न्ही तांकां डायरेक्टली नॉमिनेट करा कावन्सिलर म्हणून, कितलेशे पयशे सेव जातले. हे जे तुमी एक्सरसायज करून दाखयले आहा ते सामकें क्लियर दाखयता की तुमकां कोणा तरी फेवर करपा जाय. कांय हें दिता तुमकां डिटेल्स दिता हे हाजी. आतां पयलीं सद्या नंबर ऑफ वोटर्सांचेर केल्ले आहा म्हणटात ते खातीर 24 केल्ले आहा म्हणून. आतां जेन्ना आमी वॉर्ड वायज वोटर नंबर ऑफ वोटर्स चॅक करता त्या टायमार आमकां दिसून येता की लोवस्ट जो आसा वॉर्ड नंबर 13 ऑफ फातोर्डा कॉन्स्टिट्युएन्सी, वॉर्ड नंबर 13 हांगा 1632 वोटर्स दाखयतात. आनीक हायेस्ट जो आसा तो वॉर्ड नंबर 2 ऑफ कुट्टोरी कॉन्स्टिट्युएन्सी, हांगा 3519, म्हळ्यार 1600 खंय आनी 3519 खंय, म्हणजे मोर दॅन डबल. सो हे डिस्पॅरिटी दाखयता, हे डिस्क्रिमिनेशन दाखयता, एक वॉर्डला आनी एक वॉर्डला. मारगांव कॉन्स्टिट्युएन्सी कन्सिडर केलें जाल्यार मारगांव कॉन्स्टिट्युएन्सी वॉर्डांतल्यान वॉर्ड नंबर 14 येता 1842 वोटर्स आनी वॉर्ड नंबर 23 आहा तो 2873, म्हणजे मोर दॅन 1000 एक्स्ट्रा वोटर्स, म्हणजे डिफरन्स इन वोटर्स. तेच भाशेन फातोर्डा सांगले भाशेन वॉर्ड नंबर 13 1632 आनी हायेस्ट आहा तो 2992, हांगाय बी 1400 एक्स्ट्रा डिफरन्स जाता दोन्ही वॉर्डान. सो हांगा इवन द नंबर ऑफ वोटर्स टॅली जायना, एक 100-200 अंडरस्टँड जावपाक शकता. हजारांनी एक्स्ट्रा आसप म्हणजे जाल्यार हें खंय तरी सारकें जालें ना अशें म्हूण दिसून येता. आनी सारकें जालें ना तें कारणूय सांगपाक सोदता तुमी, चड करून मारगांव कॉन्स्टिट्युएन्सीचें. आतां फर्स्ट वॉर्ड ऑफ मारगांव कॉन्स्टिट्युएन्सी वॉर्ड नंबर 14 हांगा 2776 वोटर्स दाखयता. आनी तातूंत पार्ट नंबर 2 मोती दोंगर, पार्ट नंबर 3 नियर बाबनायक रेजिडेंस विद्यानगर आके, पार्ट नंबर 8 नियर कासांजोर, मागीर ऑपोजिट कोस्ता फॅक्टरी, ऑपोजिट कोस्ता ग्राउंड हो एरिया येता विच इज नोवेर रिलेटेड टू मोती दोंगर खंय पडलो आनी ऑपोजिट कोस्ता फॅक्टरी खंय पडले ते पळया. ताजे भायर कुर्तरकर क्लासीक म्हण दाखयता पार्ट 10 फक्त 152 वोटर्स तितूंतले काडला आनी मोती दोंगर वॉर्डार तेगयल्लो आसा. कुर्तरकर क्लासीक म्हळ्यार ही एरिया खंय पडली आनी ती एरिया, म्हळ्यार जॉग्राफिकल सुद्दां हें ना, कनेक्शन ना, एक पॉकेट काडून खंयच्या वॉर्डार तेगयल्ले आसा. दिस इज एज फार एज वॉर्ड नंबर 14 इज कन्सर्न. मागीर वॉर्ड नंबर 22 एक एग्जांपल दिता. वॉर्ड नंबर 22 टोटल नंबर ऑफ वोटर्स 2607 दाखयता. आनी हातूंत खंयचे एरिया येता, पार्ट नंबर 22 that is खारेला हारेबान,
part number 25 near near Santa Cruz Chapel, Peda, opposite Ivo Plaza, Aravana Raste, behind Cesar Hotel, near Star Garage. मागीर part number 26 आहा that Kharevan आणि near PL Kamath building, Kharevan road. आणि आका सडनली आझाद नगर ते करतात. आज पेडा खंय पडला आनी आझाद नगर खंय पडलो. कसलोच कनेक्शन ना ह्या वार्डाक. कित्याक मदलो भाग जो आसा दुर्गा हॉटेल, खारेपान रोडार तुमकां खबर आसतली दुर्गा हॉटेल आसता. दुर्गा हॉटेला ऑपोजिट आणि दुर्गा हॉटेला बिहाइंड ही एरिया एका वॉर्ड नंबर 21 दिल्ली आहा आणि आझाद नगर तेच फुडें आहा. मागीर दुर्गा हॉटेल काढून चिंचाळ आहा, चिंचाळ कालकोंडे, चिंचाळ आहा ती एरिया, चिंचाळ आणि कालकोंडे एरिया आहा ती काढला वॉर्ड नंबर 23 आलेला आणि आझाद नगर खंय पडले. 2 वॉर्ड दुसरी आता मोदी आणि थर्ड वॉर्ड आहा तो सामको मुखार पावलो. सो हे खंय तरी रॉंग दाखयता कोणा तरी फेवर करपा खातीर. समजला. तेच भाशेन वॉर्ड नंबर 23 आहा तो चिंचाळ सांगले तशें. चिंचाळ मागीर सिरवाडे एरिया, मागीर रातवाडो एरिया आनी सांतेरी म्हणटा कित्याक. आज सांतेरी खंय येता, सांतेरी चर्ची फाटल्यान आनी सांतेरी आनी रातवाडो मदीं कोलमडोट जो भाग आसा, कामिलो टावर्स, मोहिदीन टावर्स, ते रसबेरी आयस्क्रीम आसते, मेविल्टन हायट्स, हे वॉर्ड नंबर 24 येता आनी सांतेरी ते उपरांत येता. म्हळ्यार हे जॉग्राफिकल डिस्कनेक्ट आहा तो सामको क्लियर कट विजिबल आसा आनी सामके दिसून येता की खंय तरी थोडे वोट्स पिकअप केले आनी खंयच्या वॉर्डात ते गेल्ले आहा. आतां आमचो मडगांव आनी हे मडगांव चड दिसून येता आमकां. आतां मडगांवचो आमचो आमदार आसा, हे तेगेल कारस्थान म्हण कोण ना म्हणपाना, कळ्ळा. PWD मिनिस्टर तो. आतां खंय तरी पोट होल्स भरपाचे हे आसा काय म्हण खंय तरी बुराक पडला वॉर्डा भितर, म्हळ्यार त्या वॉर्डा वीक आसा. सो दुसऱ्या वॉर्डांतले काडलो आनी हांगा ते केलो, पॅच वर्क केले. सो असले कितें तरी केल्ले आहा अशें दिसता. आतां जेन्ना 7th पासून हे दिल्ले आसा ऑब्जेक्शन्स फायल करपाक, आमी तर करतलेच. आमी दुसरे एस्पिरंट्स जे आसात तांकांय अपील करता की तुमी तुमचे वॉर्ड चॅक करा, कशे भाशेन फोडाफोडी केल्ली आहा ती आनी कशे भाशेन सामके विदाउट जॉग्राफिकल बाउंड्रीज नासतना ते वॉर्ड्स डिलिमिटेशन केल्ले आहा. ताजेर तुमी चॅक करा आनी तुमचे ऑब्जेक्शन घाला. कित्याक असले भाशेन आमी सपोज तांकां इलेक्शन करपाक दिली जाल्यार कांयच फायदो ना, कांयच उरपाना. इवन कावन्सिलर जो इलेक्ट जावन येता तो जी एरिया ताजे भायर आसा तो केअर सुद्दां करपाना ताजेर. सो हे सगळे मीन्स सर्टन एरियाज विल बी निग्लेक्टेड. जो ते कनेक्टेड ना तो निग्लेक्ट जातलो एरिया. सो हे जावपाक जायना. सो आमी डिमांड करता गव्हर्मेंटा कडेन हे जे डिलिमिटेशन आहा ते सारके करचे, समजला. आनी जेन्ना आमी ते वॉर्डाच खबर सांगता 27 म्हणटे नोटिफिकेशन जेन्ना येयल्ली आहा दॅट इट शूड बी नॉट लेस दॅन 27 जाल्यार 24 कस जाता. सो हो एक प्रश्न आहा. सो ऑल दीस जे आसा ते आमी वी वील ऑल्सो कन्सिडर एप्रोचिंग द कोर्ट ऑफ लॉ गरज पडली जाल्यार. पण ताजे पयलीं आमी मागता की सरकारान आनी स्टेट इलेक्शन कमिशनान हाजेर पयलीं सद्या नदर घालपाक जाय. कित्याक हे भाशेन सपोज इलेक्शन केल्ले परस म्हाका दिसता सपोज हे कोण जे पॉलिटिकल गॉडफादर्स आसा, लिडर्स आसा, तांचे जे नॉमिनीज आसा जावं तांचे रिलेटिव्स आहा तांकां डायरेक्टली नॉमिनेट केल्ल्या वरी बरें आशिल्लें आनी इलेक्शन करनासतना. ही आमची सामकी स्ट्रॉंग डिमांड आसा. Just to interrupt. Yes. तुका कितें दिसता on what criteria or parameters this delimitation must have been happened and what are the parameters you feel are safe or are justifiable delimitation? कितें आहा parameters? First of all, what we see in this delimitation, whatever has been announced and whatever has been published, we see practically no parameters or no proper guidelines have been adopted. It is randomly done on the request or on the demand of certain political godfathers. It is very clearly visible here. Any blind man will tell you this. So for that, the basic requirement would be that at least the geographical boundaries should be
proper. ना जेन्ना तुम्ही म्हणता पॉलिटिकल फादर कोणूय जावं हय. तुमच्या पार्टीच्या ताच्या बेनिफिटाक जर करता Exactly. जाल्यार तेचे तेणी तरी खंय तरी पॅरामिटर्स आसतले न्ही ताजे बाबा ऑन दीस पॅरामिटर्स दिस वील बेनिफिट अस सो Yeah. व्हॉट आर दोज पॅरामिटर्स They are parameters are just I mentioned earlier, patchwork. Wherever they are feeling that they are weak in that particular area, they have taken some area where they have got more voters and attached to that particular vote. A portal system केलं. So geographical boundaries should be the first parameter. Secondly, number of voters. There cannot be such huge difference in the number of voters. You can understand 300, 400 difference in ward, in each ward. You can understand. But here the difference is from 1,632 to 3,519. Such a huge difference, more than double. Understood? This is something improper. Secondly, I want to bring another thing to your attention. Basically, this is not connected to this, but we consider now Corporation of Panjim. Corporation of Panjim, this is a corporation now. Here we find the number of voters in 1,000, even as low as 835 voters. 835, 836, maximum is 1,200, 1,202 is the maximum number of voters, some 1,000, anyway. But when this is a corporation, the number of voters is so less, and here with a municipal council, A class, no doubt, is having such a huge number of voters, understood, no? So, no doubt, city of corporation has got a different act altogether, and municipal act is different. But somewhere, some logic has to be applied, maybe in future. We hope that the State Election Commission and the government applies their mind on this, that when a corporation which has got much bigger powers are having such small votes, and a council which has lesser powers are having huge votes, this doesn't seem to match somehow. And just to sum this up in very short, a person who is speaking over here, who has been an ex-chairperson of the Margao Municipal Council for 2 times, and who's been a councillor for another previous 3 terms also. These are all based on facts. This is, and you asked me about parameters, whereas these look like parameters for manipulation of benefit of that person or candidate, whoever the aspirant is, as Savio said, should come out and also be actively involved with us during this municipal election so that it is made fair for everybody, not the way this delimitation has been done. Okay, so whatever Savio has just said is based on his experience as a chairperson of the Margao Municipal Council. So सगळ्यांमध्ये लोकांनी गोंयकारांनी मातशें धोड दवरचो की जाता तें and pay heed to this information that we are putting out into the public forum. That is all. Thank you.